सो ते मोबरा केळशी मर्डर जाल्लो कितें जाल्लें गेलें काय चलता गेलें मोबरार काल आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की मोबरार थिंगा एक कडेन बॉडी आसा म्हणून तरी आमचे कोलवाचो स्टाफ गेलो PI आनी बाकी स्टाफ वचून ते पळयलें जाल्यार तेजी मानेर एक इंजरी आशिल्ली पण तर मागीर आमी पंचनामा केलो आनी कळ्ळें की तेजेर मानेर ती इंजरी आसा ती सारकी हें आसा की तेका लागून तेजी हें जाला म्हणून मेला म्हणटा तेका लागून ती इंजरी आसा ती बरी डीप आसा तेका लागून तो एक्सपायर्ड जाला इमिजिएटली आमी हें करून तेजो सगळो पंचनामा करून बी सगळी फॉर्मालिटी करून मागीर आमी मर्डर केस रजिस्टर केली तेन्ना आमकां इन्क्वायरी करता तेन्ना कळ्ळें की ते मोबरार फिशींग बोटीचेर काम करताले ते काम करतना तेंची 23 तारखेर झगडी जाल्ली तेंची वाद जालो तेंचे भितर कितें जेवणा लागून आनी कितें वाद जाल्लो आनी त्या तेंची झगड्यान जाल्लें तें एक रिजन आसा आनी मागीर हांवें व्हेरीफाय करतले की आमी आतां तेंचे भितरलेच ते बोटीचेर काम करताले ते 3 जाण आमी ताब्यात घेवन आमी तेंची इन्क्वायरी करतले जेन्ना कळ्ळें की ते तेतून इन्वॉल्व आसा म्हणून तांकां आमी अरेस्ट केला आनी बाकी फॉर्मालिटी चालू आसा आनी ते सगळे डिसीज आनी आरोपी हे आसा ते छत्तीसगड रावपी त्या बोटीर कामां लागून येयल्ले आज ताका आमी काल अरेस्ट केले आनीक आमी आयज तांकां कोर्टा फुडें प्रोड्यूस करून मुखाल्ले रिमांड घेतले आनी मुखाल्ली इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा एक्यूज कोण तो सर नाव कितें एक्यूजाचें एक्युजाचे एकटा नांव जगंदा म्हण आसा एकटा 3 जाण आसा ते टोटल 3 जाण आसा आनी मेला तेजें नाव शशी लाकरा हे तो सगळे एक्यूज आनी आरोपी हे छत्तीसगड स्टेटीचे कित्याक लागून ही झगडी कितें मोस्टली त्यांची झगडी जाली ही की ते आसले त्यांची जेवण जेवता आसतना त्यांचो वाद जालो की म्हणटा जेवण जेवता आसतना कितें कोणाची पांय एकट्या डिसीज आसा तेजो पांय कोणाची एकट्या जेवणाची प्लेटी लागलो तेका लागून हे त्यांची फर्स्ट त्यांची निमित्त स्टार्ट जालें ते बाकीचे सांगता की जेन्ना फर्स्ट जे डिसीज जेन्ना वयतालो चलून वयतालो तेन्ना तेजो पांय जेवणाची प्लेटी लागलो आनी तेका लागून हे मेन तेजो मोटीव आसा धरला तुमचो कितें क्रिमिनल बॅकग्रावंड कितें आसता पयलीं आसतलो ते पळयता ते व्हेरीफाय करतले आतां की ते जर छत्तीसगड तांकां त्या स्टेटीक तांकां त्या पुलिसांक धाडून तेंचे कितें व्हेरीफाय करून कळटलें आमकां कितें तेजेर आसा काय कितें तें मागीर खंय इंजरी आनी कितें मारलें तेजेर आतां कशें आसा तेंचेर इंजरी आसा ती मानेर आसा मानेर इंजरी आसा आनीक ती शार्प इंजरी आसा ती इंजरी अशी आसा की तेणें तेजी हें जालां म्हणून अशी हें आसा बॉडी पोस्टमॉर्टमा वयली आसा पोस्टमॉर्टम चालू आसा सुरी घेवन मारली कितें मारली मोस्टली तेजेर ती सुरी ती पळयली जाल्यार शार्प वेपन आसा म्हणून सुरी अशी आसता चड करून पळयली जाल्यार ती सुरी कशी दिसता एज तेजी 32 इयर्स कितें आसतली Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.